उंडो जीवितासो उस्वाड संसारासो सोमी जेजू मोजो दैविकानान पोसो अद्वितान बघोसो एक मात्रास्रो मोजो उंडो जीवितासो उस्वाड संसारासो सोमी जेजू मोजो दैविकानान पोसो अद्वितान बघोसो एक मात्रास्रो मोजो जेजू गवळ्या बऱ्या दी तू जीवित म्हाका जेजू क्रिस्ता कर्या दयेन तू पाव म्हाका जेजू गवळ्या बऱ्या दी तू जीवित म्हाका जेजू क्रिस्ता कर्या दयेन तू पाव म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या देनपाराच्या वेळा परतून आमी जेजूच्या नांवान एकठांय जाल्या. ह्या दिसांनी पळोवन आसा हर एका दिसा दोन टेस्टमनी आसवा ते तुमी आयकोन आसात आनी हर एका वेळा सुमेची कृपा आमच्या जिविता वळोवन येवन आसा केदळा आमी ताका उलो मारल्या वेळार. त्या जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तकार 30:3 वर ओळी 3 म्हणटा की जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की म्हाका तुमी उलो मारा, म्हाका तुमी उलो मारा, म्हाका तुमी उलो मारा, उलो मारा जेन्ना हांव तुमकां गुप्ती दिरवी कळीत करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आयचो विशय जावन आसा आमकां येवक्रिस्ता मुखांतर शांती समाधान आयचे विशय आनी पवित्र सक्रामेंताचे आराधन घेवन वेतलो फादर हेनरी डिसोसा एस्वेडी. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू हे आयचे मेरिकल जावन आसा की 1420 इस्वेंत स्पेनच्या गांवांत जाल्ले एक अजाप जावन आसा. त्या खातीर भोव आपुरबायेंत याजक आमचो तुमकां कळीत करतलो. आमी घेवया म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, समाधान तुमचे थंय हांव ते दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, संवसारांत असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. तुमी कणकाडची सोडा, तुमी खंत करचे सोडा, तुमी भियोवचेय नाका, तुमी भियोवचे नाका. ही वळी सुमार 2-3 पुटी हांवें म्हणला जाल्यार हर एक दिसा ही वळी वाचल्या री, ही वळी नियाळ्ळा री, ही वळी उसारला री आमकां उणेंच जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार परतून वाचचे आमी एक पटी समाधान तुमचे थंय हांव दवरून, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कणकाडची सोडा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जाणा संवसार आमकां असलें समाधान दिवंक शकना. सोम्यातून मात्र आमकां समाधान मेळूंक साध्य आसा, दुसरी वाटच ना. जाफरो आमकां समाधान दिताली जायत्यो लोक आसा, जायती भाव भयणी आसात. जायत्यो लोक म्हणटा भिया नाका, हांव तुवें सांगत आसा न्ही की हांव तुमकां बरी आपुरबायेची गडीत सांगता. मागण्यांच्या वारां म्हाका आपुरबायेची गडीत सांगता. कित्याक म्हळ्यार समाधान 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 दिवंक शकता म्हण आमचे लागीं जायते लोक मुखार येता, जायते लोक आमकां आदाराक येता. जायते लोक आमकां म्हणटा कांयच बी हांव तुवें सांगत आसा. त्या दळा तूं त्या दळा पळय त्या दळा येता हांव.
जाल्यार सदगी ते सदगी ना सदगी ना येतात गी ना जावं फुरो येतात जाल्यार तितले सत न्ही. हांव तुमकां एक घडीत सांगता. लॉकडावनाच्या पयलें घडल्ले घडीत एका भावान दुका गळोवन म्हज्या लागीं म्हणलें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचेर थोडी घडीत अशी आसात गे हांव तुमच्या दवरता की थोडी शेअर केली घडीता. ब्रदर हे तूं सांग केन्ना शिकोवण्याच्या वेळार गरज पडटा. ही म्हजे टेस्टमनी जावन आसा. त्या भावाक जायती इश्ट आसले. हर एकांत तो वेल आसलो. हर एकान जाय जाल्यार ताजे लागीं आसले. आनी हर एका पोटी भायल्या गांवांतून येता आसतना ताची म्हणली इश्टा ताचेच म्हणलो लोक ताचेच म्हणली हर एकली सुमार 1 म्हयनो इवन 15 दीस कितले आसा तो केदार सगळें आपयता. सगळे ताची पार्ट्यो एन्जॉय गम्मत सगळें चलता. बऱ्या पोटी आयल्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमकां कळीत आसा लास्ट टायम लॉकडावन सुरू जालें. लॉकडावन सुरू आयिल्ल्या दुसऱ्या दिसा तो येवन पावला. दुसरेच फुल्ल लॉकडावन म्हज्या मोगाच्या न्हू हो घरा आयला मात्र इतली बेजार येता बोगली कित्याक म्हणल्यार कोणाक इश्टाक कॉल करता केदळ आयले वयगी आमी बिजी आसा आमी जायते घडीत तुमी आयकला जायते लोकांची स्टोरी तुमी आयकला फ्रो. म्हज्या मोगाच्या न्हू 1 दीस 5 शार जालो 2 दीस 5 शार जाले 3 दीस 5 शार जाले. म्हज्या मोगाचेर कोण शिकली ना. घरा आपली बायल आपली भुरगीं मात्र ताणी मात्र ताचो सांगात सोडूंक ना. ताणी म्हज्या मोगाची त्या वेळार म्हणा लागलीत गे भिया नाका काल्याक तुवें कित्याक तुवें टेन्शन घेवन आसाय. हर एका फावटी तुवें आपयल्या वेळार आयलात ती ना जाल्यार तुका सोदून आयलात. ह्या पोटी हर एकाचो लॉकडावन आसा जावं फक्त तांकां भिरांत आसा कित्याक तूं भायर तर कोरोना घेवन आयलाय म्हूण. ह्या पोटी कितें कर आमच्या सांगात जिजू आसा त्या सोम्याक आमी सांगाता घेवन बसया. त्या सोम्या सांगात आमी रावया. आमकां केदाळारी ह्या पार्टे द्वारे जावं फुरो एन्जॉयमेंटा द्वारे जावं फुरो पिकनिका द्वारे जावं फुरो आमी खंय खंय वेताले हांव हर एका वर्सा ह्या पोवटी हर एका वर्सा सांगाता मेळून जेजूक आमकां आराधन करूंक टायम मेळोंक ना. आमी तेर्च करतले वय मागणें करता वय आमी ह्या दिसांनी सांगाता मेळून जेजूक आराधन करया. ताणें मागणें करूंक सुरू केलें. मागणें कन जावं कानी आमी तें ल्हानसो एक व्हिडिओ घालतले फर्स्ट स्टार्टींग ल्हानसो व्हिडिओ ते आयकूंक सुरू केलें. त्या वळीन म्हज्या मोगाचेर ह्या भावाचो भावार्थ उपजोवंक सुरू जालो. भावार्थान घट जावंक सुरू जालो. म्हज्या मोगाचेर दीस वेता आसतना आत्मीक रितीन तो घट जालो. हर एका दिसा सकाळी सांजे ती सोम्याक आराधन करूंक लागली. सगळी खंत बेजारी ताची गेली. सगळी इराराय गेली. लास्ट लॉकडावन काबार जाता आसतना हाका विजा येवंक आयली. विजा आयली परतून ताका वचूंक. त्या वेळार सगळे फ्रेंड्सां म्हणूंक लागले आमकां मेळोंक आसा केदार मेळचें. ताणें इतलेंच म्हणलें आतां म्हाका मेळोंक वेळ ना. म्हाका एक बेस्ट फ्रेंड म्हजो एक खंत उसान सांगल्या वेळार ह्या म्हज्या फ्रेंडान म्हाका आदार दिला. म्हज्या सपोर्टाक आसलो म्हज्या सांगाता रावलो. आनी तो फ्रेंड सुमार इतले जावं घरा आसलो. हर एक दीस सकाळी तो रात म्हऱ्या म्हज्या सांगाता रावलो. मात्र इतली खुशी जाला की ताच्या थंय म्हाका हांव ताच्या मोगार पडला. त्या खातीर तुमकां आतां म्हाका मेळोंक वेळ ना. ह्या सगळ्या इश्टांक एकदम बेजार जाली. तो म्हणलो कोण तो. तेन्ना म्हज्या मोगाचेर न्हू आमचो फर्स्ट व्हिडिओ सुरू जालो. ह्या भावान त्या भावांक दिले पळय हो जावन आसा फ्रेंड जेजू. हे जेजूक हर एका दिसा तुमी घेया. ते जेजू म्हणला प्रत्येक तर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 हांव दिता तें समाधान तुमकां संवसार दिवंक शकना. आज हे संवसार तुमी खंत बेजारान अनुभव करून येतल्यात. हांव दिता तें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना. तुमी खंत खाचे सोडा. आज खंत तुमचे तोंड पयस करचें म्हूण हांव आयला. म्हज्या मोगाचेर आज दिसा 3 फावटी बाब भायल्या गांवांत तेजो व्हिडिओ पळयता. तेजे कुटाम सोम्या थंय आसा. तेजे कुटाम म्हणटा की हर एका वर्सा आमी थंय हांगा वयतले हांव एक दीस ही कुटुंबां सांगाता आमकां आराधन करूं नातले ब्रदर. आतां म्हजो घोव सांजेर हर एका सांजेर आमकां 8 वरार कॉल करता. आमी 45 मिनिट्स सदांच सांजेर सांगाता फोनार मागणें करता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आमी कंतू मागणें करता फोनार खंय मागणें करता फोनार. एक कुटाम जावन कंटिन्यू म्हज्या मोगाचेर ती मागणें करतात. कंटिन्यू
ताणें एकच म्हणचे ब्रदर आमच्या मागण्या तूं एक फॅमिली मेंबर हर एका दिसा तुज्या खातीर मागून आसा ब्रदर हर एका दिसा कित्याक त्या दीस तुजो एक वर्ड्स आज म्हाका जिवीत दिवंक पावलो तुज्या तोंडांतल्यान कितें दिवं उसारलें जेजूचे उतार आज म्हाका जिवीत दिवंक पावलो आज म्हजो बेस्ट फ्रेंड जेजू जाला म्हजो सर्वस्व जेजू जाला त्या खातीर म्हाका खंय वेची गरज ना परतून ह्या म्हज्या मोगाचें देवाचें उतार आज आमकां म्हणटा की फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 6 to 7 कसलो सुखोन तुस्को धरी नाका कसलो सुखोन तुस्को धरी नाकात आयची आराधना आसा एवकरिस्ता मुखांतर शांती आनी समाधान म्हज्या भितर आज ऋतू करूंक जाय म्हज्या भितर रावूंक जाय म्हज्या भितर वस्ती करूंक जाय कंटिन्यू करा हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान खंयचेय खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरजो कितेंय गरजो आसात तुमी कितें करूंक जाय मागण्यान आनी उपकारी मनान मागण्यांत आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा कोणाक कळीत करा देवाक कळीत कोणाक कळीत करा देवाक कळीत करा कोणाक कळीत करा देवाक कळीत करा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जाय तेवढे कोणाक थंय हांगा कळीत करतांक जावं फ्रो आज देवाच्यो देवाक कळीत करा आमी तुमकां सकाळीं एक मोटिवेट शिकोवण्याच्या वेळा म्हळ्ळें की ही भयण 5 स्टेप्पांत हांव सकयल पडली 5 स्टेप्पांत हांव सकयल पडली तिणें चिंतलें जालें फिनीश म्हज्या मोगाचें न्हू आनी जेन्ना लोकांनी 10-12 जाणां आयलीं तिका उखल्लें आनी बसयलें आनी उबे रावयलें आनी ती चलोवंक लागली आनी सगळो लोक म्हणूंक लागलो की देवान तुका राखला कोणें राखला देवान कोणें राखला देवान आमचो खंत हुस्को कोणाले सांगूंक जाय देवाक कळ्ळें की प्रेज द लॉर्ड आमचो खंत हुस्को कोणाले सांगूंक जाय देवा लागीं त्या भयणी कोणें राखलें देवान कोणें म्हणलें लोकांनी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया लोक म्हणूंक लागलो की देवान तुका राखले कोणें तुका राखलें देवान तुका राखले हांगा प्रत्येक तरान साम पावल फिलिपिकाच्या पत्रां म्हणटा की सुवातेर देवान कित्याक म्हणल्यार हर एक तुम खंत हुस्को जे कितें इरार आसा बेजार आसा आज तुमी देवाक कळीत करा कोणाक कळीत करा देवाक कळीत करा परतून म्हणटा म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर आमकां म्हणटा की आयजाया 54 वर्स 10 पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि दोंगर हालूंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना म्हजो विश्वासी मोग तो केदींच सांडचो ना जाफरो तुज्या जिवितांत तुका जाय तो चीट केला जाय तो प्रॉमिस केले पाळोवंक ना जायत्या लोकांनी फसयला जायत्या लोकांनी तुका द्वेश केला जाल्यार आज देवाचें उतर म्हणटा म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सोडचो ना केदींच सांडचो ना कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात हाजर आसा हालेलुया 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 परतून ह्या म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा की आज आमकां जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे थंय तुमचे थंय समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतली हे इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा लास्ट एक कुटा म्हाका म्हणटाली गोबायलान दोगी जाण फोन केल्ले ब्रदर आमची खंत बेजार केदळा वता आमचे कश्ट केदळा परिहार जाता आमकां केदळा समाधान मेळटा आमी केदळा ग्रस्त जातात जायते पट आमचे चिन्ह तशी आसा हांगा जेजू म्हणटा परतून मेळपाची मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात ती खंयची संगती म्हणून पळया संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच पूण धैर्य घेया पळया संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच पिडा कश्ट अकंत इराराय बेजाराय असमाधान उसामळ सगळे आसतलीत पूण तांतू कितें करूंक जाय तुमी धैर्य घेया कितें करूंक जाय धैर्य घेवंक जाय मुखार पळया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां कोणे संवसाराचेर जैत वेल्लें जेजून कोणे सोम्यान कितें कोणाचेर जैत वेला संवसाराचेर जैत ह्या कश्टाचेर जैत वेला दुखाचेर जैत वेला बेजाराचेर जैत वेला असमाधानाचेर जैत वेला पिडेचेर जैत वेला सगळ्या वायटाचेर जेजून जैत वेला कोणे जैत वेला जेजून हांवें संवसाराचेर जैत वेला त्या खातीर तुम्ही भियो नाकात
तुम्ही भिया नाकात कित्याक हांवें संवसाराच्या जैत वेला मुझेर तुम्ही पातये या मुझेर तुम्ही पातयेनी दवरा हांवें संवसाराच्या जैत वेला तर आता तुम्ही कोणा लागीं रावंक जाय जेजू लागीं कोणा लागीं रावंक जाय जेजू लागीं जैत वर्तेला सांगात रावंक जाय जैत वेल्ला सांगात रावंक जाय जैताच्या मुकुटा लागीं आमी एक जावन रावंक जाय म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या दाळा म्हज्या मोगाच्या न्हू डेफिनेटली आमी कश्टाचेर इरारेचेर बेजाराचेर अस्कतकायेचेर न्ही काल्पनीक काणयेचेर आमी गामान दवरूंक शकचे ना हालेलुया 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 जेन्ना पेद्रूक पळय म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू लागीं पेद्रू म्हणटा की सोम्या हांव येवं उदकाचेर चलोंगी सोम्या ये नो प्रॉब्लम जेन्ना पेद्रू पळय थंय दिश्ट जेजूचेर लावन चलता आसतना भो आपुरबायन कुशालकायेन कित्याक जेजून उदकाचें जैत वेला म्हणून पेद्रू त्या जेजूचेर फोकस करून जेजूच्या मुखार म्हणजे दिश्ट कांचून तो मुखार वेते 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 रावता म्हज्या मोगाचें न्हू सडनली तेणें पळयलें उदकाचेर उबें रावलो कोण उदक खंय आसा आतां म्हणून जेन्ना ते उदकाक पळोवंक सुरू केलें ताजो बाबार तो दंडोवन सुरू अरे हांव बुडटा तक्षण तो बुडोवंक लागलो हालेलुया हालेलुया जेजू थंय म्हणटा भिया नाका पेद्रू हांव तुज्या सांगाता आसा कित्याक कावचे ते कित्याक भिया ते पळय ते म्हणटा पळय जेजू कित्याक हांवें उदकाचें जैत वेला उदकाचेर हांव उबें रावला तुका हांवें सांगलें उबें राव म्हूण तूं उबें रावलें मागीर कित्याक तूं उदकां पळोवंक सुरू केल्लें जायते पळय म्हणजे सकाळीं दनपरां सांजेर जेजूचें फोकस लावन आमी ताचे मुखामळ पळयता मागीर कितें करता इल्लेशें कितें करता आमी तिशीन पळयता संवसाराक पळयता संवसाराच्या काल्पनीक काणयो पळयता ताणें आनी सांगलें उतरां आयकता मागीर सडनली कितें करता आमी थंयच्यान बाबा आमचो दंड अळयता सकयल पळयता हे 3 फावटी पळयल्यार प्रयोजन ना हांवें कितें म्हण करीचें हांवें कोणा कडेन उलयचें हांवें करीचें मागीर ताची हाची सलाह घेता आयडिया घेता जायते फावटी देव सर नाका जाल्ली आयडिया दिता मागीर आमी सांपोवन पडटा हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की हांवें संवसाराचें जैत वेला जेजू म्हणटा हांवें संवसाराचें जैत वेला आज तुमकां हांवें जैत जोडून दिला तुमी जैताची भुरगीं जावं आसा आज देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवं ना देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवं ना देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवं ना आज जैते वत आनी पदवेचो आत्मो जैत जोड दिवचो दैवीक आत्मो जण एकल्याचेर आमचे तेणें वतयला त्या खातीर आमी जैताची भुरगीं जावन आसा आमी त्या मोगाच्या देवाची भुरगीं जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज ह्या आराधना भाग घेवच्या पयलें हांगा पोस्टर पळया हांगा बरें आपुरबायन पोस्टर आयला हे पोस्टर आपुरबायन पळया कित्याक म्हळ्यार आयचे मेरिकल जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे 1420 इस्वेंत स्पेनाच्या गांवांत जाले गडीत जावन आसा हे आपुरबायन पळया ताच्या मागीर याजक आमकां भो आपुरबायन हाच्या वयर आमकां समजोणी दितालो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू येवक्रिस्ताच्या आराधनांत भाग घेवया आज संवसाराच्या जैत वेल्या त्या सोमी सडवंदा जेजू ह्या उंड्याचेर बऱ्या सुवातेर आमच्या मदें हजर जाता ताचेर आमचें ध्यान म्हणून कांचोवया आज संवसाराच्या आमी खंय पातयेणी दवरला वयत जाल्यार ती पातयेणी थंय काडा ते जेजूचेर आमी पातयेणी दवरया त्या सोम्याचेर आमी पातयेणी दवरया त्या येवक्रिस्तान आमचे पातयेणी दवरया आज पळया वरती सकत वरती पदवी वरती कृपा आज आमी अनुभव करूंक शकतले त्या आराधनांत भाग घेवया म्हज्या धाकटुले बाळ बापा कडेन हांव धांवून येता आज एक ल्हान भुरग्यां बरी आमी ते जेजू लागीं येवया ते उकरीस दवरन ते जेजू मुखार कलतेपणेन बसा आनी सोम्याले सांगा सोम्या म्हाका दुसरो आसरो ना तूंच म्हजो आसरो जावन आसाय तुज्या पांयाच्या मुळांत हांव बसला म्हजे दाय दाखय म्हजी काकूत कर तूं म्हजो सर्वस्व तूं म्हजो आसरो तुज्या शिवाय म्हाका दुसरी वाटच ना जेजू ल्हान भुरग्यां बरी धाकटुल्या बाळा बरी त्या सोम्याच्या पांयाच्या मुळां बसया आनी येवक्रिस्त तेमचें ध्यान म्हणून कांचोवया खंडीत जावन आज वरती दैवीक सगत तुमी अनुभव करून घेतल्यात
येता ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता तेच बरी हा तुझे कडे येता गोपान घे म्हूण हांव मागता धाकटुले बापा कडेन त्या झिजला गे मिया ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता वैसुम्या तेच बरी हा त्या जेजूचेर आमची नदर लावया त्या सुम्याचेर आमची नदर लावया जाणकले म्हण येता सुम्या देवा वै सुम्या बाळका बरी हांवेता ल्हानशा बाळका बरी हांव आयला जेजू सुम्या आज मुझे नजर लाई जेजू बाळका बरी हांवेता येता हांव देवा येता देवा दोनी हात आमच्या वयर भर म्हण ह्या वेळार त्या सेवकरे सांगता जेजू लागीं आमचे दिश्ट आमी कांसवया सुम्या तूं म्हजो आसरो सुम्या तूं म्हजो भरवसो सुम्या तूं म्हजो जीव दोतोर जावन आसाय येता हांव देवा वै सुम्या येता हांव देवा जेजूचे दिश्ट कांसवया पळया त्या जेजूचे दिश्ट कांसर म्हणा जेजू तूं म्हजो आसरो जावन आसाय तूं म्हजें बळ जावन आसाय तूं म्हजी घट्टाय जावन आसाय एक ल्हानशा बाळा बरी हांव तुज्या मुखार आयला सुम्या दनपाराच्या वेळा सुम्या तुवें म्हज्या मुखार केलाय असर या तुवें सुम्या हांवें 7 मनशां खातीर तो उंडो आसतो मांस केलाय ते कालसेंतले वायन आसले रगत केलाय हर एका दिसा तुज्या मोगा लागीं तूं म्हाका वाडोवन मुखार व्हरून आसाय म्हजे कश्ट तुवें तुजेर घेतलाय म्हजे दूख तुवें सगळें पुसलाय हांव तुका आराधन करता जेजू हांव तुका वाखाणटा जेजू हांव तुका स्तुती करता सुम्या तुजी रस्मुची नदर लावन रावता त्या सोम्याचेर आमचें ध्यान मन आमी कांसोवया त्याच सोम्यान म्हण लागीं तुमी खंत करची सोण सोडा तुमी भिवूंचे नाका तुमी खंत करची सोण सोडा तुमी भिवूंचे नाका म्हणला त्याच दनयान त्याच सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी कांसोवया 8 प्रॉमिसां सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत अविस्वसो होळी 35 जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकें वचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत अविस्वसो होळी 50 एक हांवूच तो सर्गीत हांव देवून आयिल्लो जीव उंडो हो उंडो खाता तो सासणी जियेतलो संवसारांत जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 होळी 30 उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्घा दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 होळी 31
तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आणि तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळे मुकलो ना पयस जालो. जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थान अविश्वास ओळी 50 आणि 8 हो संस्कारतावन देऊन आयलो उंडो तुमच्या पूर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी नाही. ते मरण पावले. जो कोण वो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थान अविश्वास ओळी 33 कित्याक जो सर्गीतावन देवता आणि संसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थान अविश्वास ओळी 50 आणि 5 कित्याक मुझे मांस खरे खाण आणि मुझे रगत खरे पिवन. जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थान अविश्वर 1 ओळी 20 आणि 9 दुसऱ्या दिसा आपल्या सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवांवन म्हळे, पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली. म्हज्या मगचनो 2 टेस्टमनी आसवातेर हजर आसा. दोनी टेस्टमनी वा अपूर्वान आयकुया. त्याच जेजूक आनी अर्घा दिवया आमी काळजात हावन. अर्घान तुका सोमियान जेजू, होगलाक तुका सोमियान जेजू, आराधान तुका सोमियान जेजू, वंदन तुका सोमियान जेजू. म्हजें नांव युजीन सेराव. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशिता. बँगलोर येता. म्हज्या पुताक ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक शेल्ड जाली. त्या दीस मस्त जोर पावस. तो कॉलेजीक 48 किलोमिटर्स वचून येताना पावसाक भिजलो म्हूण दिसता. म्हाका खंत लागली ह्या पुताक ताचे फायनल इयर BA एग्जाम 26 सुरू जाता. ताका शेल्ड जाल्यार बेगीनच वचना. थोडे फावटी ताणें एंटीबायोटीक घेवचें पडटा. आनी त्या दीस म्हाका नायट ड्युटी इंगड आसली. हांवें म्हज्या पुताक एक शलीचे एक सिट्रजीन गुळी दिवंक स्टीम घेवंक सांगली. आनी त्या दीस इंटरसेशन प्रेयरांत भाग जावन ब्रदर प्रकाशाक मागूंक पिटिशन घालून हांव ड्युटीक आयली. आनी कितें 12 वरां रातीर म्हज्या पुताक हांवें फोन करचें म्हणून नासतना फोन हातीन काडून घेतली. तक्षण म्हज्या पुताचें फोन आयलें, मम्मी म्हजी शेल्ड ना, हांवें गुळी घेवची की म्हणून विचार लागलो. ताका हांवें चिंतूंक लागली 2 सेकंड. ना, हांवें मागणें केलां, नाका म्हज्या पुतान गुळी घेवचें नाका. पुता तूं गूण जालाय, तूं गुळी काडून घेनाका म्हूण सांगलें. म्हज्या सोम्या जेजूक हांव अर्घ आनी व्हगलाक आराधन वंदन दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या काळजांत हांव ताच्या टिमाकी देव सदांच ताका बरे भलायकेन हर एक घडी हर एक सेकंडान प्रोटेक्शन दिवन ताका तांच्या टिमाक सदांच राखून सांबाळून म्हणून हांव मागतां. हांव पुत्तर तामसाक दिवंक आशिता. म्हजो डाडा कुवेट आसो. ताका मस्त हात दूख आसलें, काम करूंक जायनासलें. हांव ब्रदर प्रकाशाक मेसेज करून सांगलें, म्हज्या डाडाक मस्त हात दूख आसा, काम करूंक जायना. ताका ब्रदर प्रकाशान म्हाका कीर्तन 121 आनी जेरेमिया 33:6 वाचूंक सांगलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबांनी सदांच वाचून आसल्या. आतां म्हज्या डाडाचो हात दूख गूण जाला. हांव धन्य देवाक अर्घ दितां म्हज्या डाडाचो हात दूख गूण केल्ल्याक. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव बरो देवाचे आशिर्वाद मागतां. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस, हालेलुया. साक्रामेंतांत हजर आसल्या मोगळा जेजू मुखार आसच्या म्हज्या सर्व भावांनी आनी भयणीनो, ह्या दनपारच्या वेळार आमी थोडो वेळ ह्या जेजू सांगाता करसूंक हांगासर आयल्या. आनी प्रत्येक जावन नियाळ करूंक युक्रिस्त वयर, कित्याक युक्रिस्त जावन आसा आमच्या क्रिस्तांव जिवनाचो मेन उद्देश. सकाळी आमचें युक्रिस्त बंतोनी जात चलता. कित्याक
आमकां युक्रिस्त सांगाता हाडटा, एक करता जेजू थंय आनी एकामेका थंय. तितलेंच न्ही मोगाचें न्हू, युक्रिस्ताचें आनी एक लक्षण कितें गे म्हळ्यार कोण युक्रिस्तांत भाग घेता, कोण जेजूक स्विकारसिता, कोण जेजूक पातयेता, कोण युक्रिस्त मुखार थोडो वेळ करसिता, तांकां शांती लाभता, समाधान लाभता. शांती लाभता, समाधान लाभता. हें आमकां सर्वांक गरजेचें. शांती आनी समाधान सक्कडी आसून, ग्रेस्त काय आसून, सक्कडी आसून आमच्या जिवनांत जर तर शांती ना, समाधान ना, तर आमकां कितें तरी उणेंपण भोगता. फकत मोगाचें हो जेजू साक्रामेंतांत आसलो, हो जेजू कुंभघरांत आमच्या मुखार हजर आसलो जेजू आमकां शांती आनी समाधान दिवंक शकता. स्पेनाच्या ग्वादालुपे म्हणले कडेन एक याजक फादर डॉन पेद्रो वो अरेक पोटी मीस भेटयत आसतना ताच्या मोतींत एक डावट येतालो. निजायकी जेजून तूं हजर आसा गी, ह्या वो खाली गोवांचो उंडो आनी वायन असलें सवाल ताच्या मोतींत अरेक पोटी येतालें मीस भेटयत आसतना. अशें चिंतून तो आसतना एक पोटी मोगाचें न्हू, मीस भेटयत आसतना तो अचानक पळयता थोडे थेंबे रागात दोव्या तुवाल्या वयर पडचे. थेंबे थेंबे रागात पडचें तुवाल्या वयर तो पळयता. मागीर तो पळयता खालसींत वायन आसले कडेन आतां रागात बरोवन आयलां खालसींत. आनी ताका हें पळोवन आजाप जाता, हें कशें. आनी त्या घडये खंयच्या घडये ताणें तें पळयलें गी रागात थेंबे थेंबे पडचें, आनी खंयच्या घडये ताणें पळयलें गी खालसींत वायन आसलो तें रुपांतर जावन जेजूचें रागात जाल्लें. त्या घडये तावन तो फादर डॉन पेद्रो ताचें जिवन बदलता. आनी ताच्या उपरांत हर एक मीस तो भेटयता आसतना तो व्हड्या भक्तीन तो भेटयता. कित्याक तो जाणा त्या दिसता ताका कळ्ळें की जेजू निजायकी ह्या उंड्या रुपाकाल जेजू निजायकी आसा, हजर आसा म्हणून. आनी देखून मोगाचें न्हू, हो जेजू ह्या उंड्या रुपार हजर आसलो जेजू आमकां सर्वांक तें कितें आमकां जाय व्हडलें इनाम ह्या संवसारांत समाधान, तो समाधान जेजू दिवंक शकता. आनी देखून जेजू आमकां सांगता सांजुआंच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 20 आनी 7 वळेंत जेजू आमकां सांगता समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक तुमकां दिवंक शकना. असलें समाधान संवसार दिवंक शकना. तुमी खंत काडची नाका, खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका, खंत नाका, भियोवचें नाका. कित्याक हांव जाणा तुमकां जाय समाधान, हांव जाणा तुमकां जाय शांती मनांत, शांती तुमच्या काळजांत, शांती आनी समाधान तुमच्या कुटुंबांत, शांती आनी समाधान तुमच्या भोंवतणी, शांती आनी समाधान तुमच्या पिरगजेंत, शांती आनी समाधान तुमच्या देशांत आनी संवसारांत. तें समाधान, ती शांती ह्या संवसारांत कोणूच राय, कोणूच प्रायम मिनिस्टर, कोणूच प्रेसिडेंट, ग्रेस्त काय कोणूच दिवंक शकना मोगाचें न्हू. फकत ओ जेजू तें शांती, ती शांती आनी समाधान आमकां दिवंक शकता. आनी देखून हर एका मिसा वेळार कुंभगाराचे पयलें याजक म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता. जेजूच्या उतरांत तो उसारता, म्हजी शांती तुमकां दिता, तुमची शांती हांव सोडटां. ही उतरां आमी हर एक पटी म्हणटा. कित्याक आमी जाणाव आमकां सर्वांक ही शांती जाय आनी हें समाधान जाय. पूण मोगाचें आमी उडास दवरूंक जाय. शांती आनी समाधान केन्ना आमच्या जिवनांत येता, केन्ना आमचें काळीज नितळ आसा, केन्ना आमचें मन नितळ आसा. देखून मातेवाच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगता 5 अध्याय 20 आनी 3 आनी 20 आनी 4 वळेंत जेजू आमकां सांगता
देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उडास येता तर ती तुजी काणीक थंय वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. मोगाचे न्हू, आमी केन्ना जेजू मुखार येता, केन्ना आमी युक्रिस्तान भाग घेता, केन्ना आमी त्या सक्रामेंतांतले जेजूक आराधन करता, आमचें मन आनी आमचें काळीज नितळ आसूंक जाय. आमी एकामेका कडेन झगडोवन आनी उलोवणें नासतना घोव बायलांनी घरांत आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें शेजाऱ्यांचे कडेन जर तर आमकां उलोवणें ना, राजी ना, शांती ना, समाधान ना, तर आमचें आराधन करचें आमी व्यक्त. आमी येतना जर तर आमी आराधन करूंक आयल्यांत जाल्यार फाटीं वचून हांवें सांगूंक जाय म्हज्या भावाक या म्हज्या भयणीक या म्हज्या आवयक या म्हज्या बापायक म्हज्या घोवाक या म्हज्या बायलेक हांवें सांगूंक जाय हांवें चूक केली, म्हाका बक्षी. तेन्ना आमचें आराधन सुफळ जाता. कित्याक वो जेजू अपेक्षिता की आमी सर्वांनी राजी जाय, मोगान जिये जाय एकामेका कडेन आनी आमी शांतीन आनी समाधानान चलत जाय म्हणून. देखून आजकाल तुमी जाणात मोगाचे न्हू, सबार रितीची लढाई झगडें जावन आमचे मदें समाधान ना, शांती ना आमच्या काळजांत. तडेपोटी आमी जावंक पुरो घोव आनी बायल 1 म्हयनो 2 म्हयने 6 म्हयने उलयनातलीं आसात आनी एकाच घरांत तीं जियेतात पूण एकामेकाक उलोवणें ना. तशेंच तडेपोटी एका आवय आनी धुये मदें या बापूय आनी पुता मदें संबंद ना, राजी ना, शांती ना, समाधान ना. तडेपोटी आमच्या शेजाऱ्याच्या कडेन तांच्या शेजाऱ्याच्या घरा काजराक जावन दी खंयच्या कार्याक वचनासतना कितलो तेंप जालो आमी उलयना, सोडूंक जायना आमकां. आनी आमी जाल्यारय जेजू मुखार येता, ताका आराधन करता, कुमगार घेता, पूण हें आमी करूंक तयार ना. मोगाचें न्हू, जेजू अपेक्षिता आमचे तावन आमी शांतीन आनी समाधान जिये जाय म्हणून. आनी तो म्हणटा हें समाधान ही शांती फकत हांव दिता तुमकां. कित्याक आमी हांव जाणा तुमकां ग्रेस्तकाय हें सर्व दिर्वें आसल्यार पावना. अखरेक तुमी न्हिदोंक वता आसतना मोतीचे समाधानान, काळजाच्या समाधानान, शांतीन तुमी न्हिदोंक वचूंक जाय. उठतना सकाळीं उठतना तुज्या मनांत, तुज्या मोतींत, तुज्या काळजांत एका तरेचो संतोश येवंक जाय. जर तर तुका एकामेकाक समाधान ना तर जाल्यार तुका जो तो दीस बरो वचना. देखून मोगाचें न्हू, आयच्या दिसा आमी ह्या जेजू लागीं आयल्या. तो म्हणटा हांव दितां तुमकां शांती, हांव दितां तुमकां समाधान. तें समाधान घेवंक आज आमी जर तर प्रत्येक जावन आमी खरेपणी आमच्या काळजांत जावन अत्रे घेवन आमी ताचे लागीं मागल्यार तें आमकां पाव जातलें. कित्याक जेजू ह्या साक्रामेंतांत ह्या युक्रिस्तांत जाल्ली सबार आशिर्वादां कितलींशीं कुटुंबां एक जाल्यांत कुमगार काण घेवन, कितलींशीं कुटुंबां एक जाल्यांत साक्रामेंताच्या आराधना उपरांत, कितलींशीं लढाय थंयसर बंद जाल्यात आनी एकामेकाडेन राजी जावन लोक एक जाला. कित्याक साक्रामेंतांत आसल्या जेजूक पावर आसा आमकां एक करचो, शांती दिवची, समाधान दिवचें. देखून आमी अत्रे घेवन आज ह्या दनपरां हांगासर आयिल्ल्या वेळार ताचे लागीं प्रार्थुया. जेजू दी आमकां सर्वांक तुजें समाधान, तुजी शांती आमच्या कुटुंबांत, शेजारा भोंवतणी, आमच्या देशांत, आमच्या संवसारांत. कित्याक आमी भाव भयणी बरीं एकामेका कडेन राजी जावन संतोशान जियोंक तुमकां आदार दी म्हणून मागया. सांगाता म्हणून ह्या वेळार दैवीक काकुच्या तीर्थांत भाग घेता आसतना आमकां समी सुमेच्या मगोबान म्हणया वेळार सतमंता देवा सर्पद्वेदा बापाक सर्गाने प्रथमेच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ताम ताच्या एकल्याच पुताम आमच्या सुम्याम जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे समवलो अवकार मर्यादांत जल्मलो पोंस पिलाताकार ताणे कष्ट असले ताका कुर्सार चढलो तो मेलो आणि ताका नेके पेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्पद्वेदा देव बापाच्या उजव्या बसला थंयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कडेचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस
आणि आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे तें शास्त्र्या भितर तू सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे तें शास्त्र्या भितर तू सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे तें शास्त्र्या भितर तू सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जसो दी तसो आणि सदां सर्वदा आमेन. दया कर आमचो कांत आमी भायर काडया आणि काकुती लागी काकुतीची जर आमच्या मुखार हजर आसा काकुदार धनी आमच्या मुखार हजर आसा काकुदार जेजू आमच्या मदे हजर आसा आज तो जड नेकलांचेर आमचेर काकू देवयतलो मात्र नाही हर एक अस्कत काय ताच्या तर आमी समर्पित कर सांगाता म्हणे आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिमाणापासून ह्या वेळा माग्या म्हज्या मोगाचेर त्याच जेजूचे आमचे दिश्ट कांसव्या जेजू आमचे जीवित एक अजापाचे करून दी येवकरिस्ता ते आमचे जीवित बांधून हाडचे तर मागया येवकरिस्ता ते आमचे जीवित आज लगू जावचे तर मागया येवकरिस्ता ते आमचे जीवित वाडोवन येवचे तर मागया मागया म्हज्या मोगाचेर आमच्या सगळ्या संवसारांत आसता पिडे आसताक आमच्या घरांत खंयची खंयची पिडा आसा आमच्या कुडीर खंयची खंयची पिडा आसा खंयच्या खंयच्या पिड्यान आमी आज कश्ट जावं दुकान आसां असमाधान आसां आज पिडा वर्सान वर्स आमच्या जिवितांत जैत उडून आसा जावं फुरो आरीची पिडा वर्सान वर्स आमच्या घरांत बेड्डार कोणी आसा जावं फुरो बेडसोल जाला जावं फुरो आज कितले किडनीची पिडा लिव्हराची पिडा आज कोविडान सांपडला लास्ट स्टेजीर आसात व्हेंटिलेटर आसात मरणाच्या तणीर आसात श्वास काडूंक जायना डॉक्टरान होप सोडला आज मागवे कॅन्सरांत आसात विंगड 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 रितीचे कॅन्सर सोम्या आमी तुजे लागीं आयले हांव सोम्या आमच्या खातीर मात्र न्ही सगळ्या संवसारा खातीर मागूंक जेजू जेजू आसले बाबडतान मागता सोम्या ह्या अजाप आमच्या कानान आयकला आनी दोळ्यान पळयला म्हज्या जेजू तोच तूं धनी जावन आसाय ह्या येवकरिस्ता हजार आसाय सोम्या आज दया दाखय सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तांची काकूत कर सोम्या दया दाखय सोम्या तुजेल्या साध्य म्हणलें की तें सुद्दां सोम्या आज बाबडतान मागता सोम्या सोम्या प्रत्येक एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण मेळटली दोनी हात आमचे वयर बार म्हणया आमी त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली त्या सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तांक समर्पित कर लेडीज म्हणया आमी जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेशूच्या कठीण कष्टांच्या फशाव मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरेपणापासून. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 25 एक्ट्स ऑफ अपोस्टल म्हणल्यार धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत दुसऱ्यान 25वी वळी सांगाता म्हणया आमी ताच्या विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो
तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटास हांव केदींच हालसो ना. ताच्या विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटास हांव केदींच हालसो ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा हांव केदींच हालसो ना. आज दुसऱ्या मिस्टरांत आमच्या कुटुंबां जिवीत आमी जेजू मुखार उबारया. आमच्या मात्र न्हय सगळ्या संवसारांतल्या कुटुंबांचेर म्हाका ह्या वेळार जाता जाल्यार एक घडी आमी दिमी घालया. आमच्या कुटुंबां असमाधान झगडे इराराय बेजाराय हातागेलें काम जायना पयशाची समस्या आसा काम ना कामां ती सोदना करनासात विजा खातीर सोदना करनासात विजा येता म्हळ्यार येवना जावं फुरो. आज गोबैलामध्ये सारकें ना झगडे इराराय मनोभेद थंड आज जायते पटी जायती संवयो आमच्या कुटुंबांत रिगला जावं फुरो. ह्या संवयाद्वारे आमच्या कुटुंबांत मनस्ताप उब जाला जावं फुरो. विंगडपण जावच्या परिस्थितीर आसा जावं फुरो. तो जेजू म्हणटा हांव तुमच्या काजारा जिवितांत साक्षीदार जावन आसलो विटनेस जावन आसलो. त्या खातीर आज हांवें घडला तुमकां ते कोणी मोडिना जावं कोणी मोडिना जावं. आज जिवंत उंड्याच्या रुपार आसता जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया. जे कितें आमच्या भितर असमाधान आसा जेजू लगेच सांगे सोम्या ये आमच्या कुटुंबांत हे असमाधान पयस कर. थोडी संवय रिगला जेजू ही संवय आमचे दोन काड जेजू. आज आमच्या गोबायलाचे जिवीत नंदन कर आशीर्वादित कर बेसावानी बोर पदवेन बोर तुझ्या सत्यान बोर. जेजू काकूत कर जेजू काकूत कर तुवें घडलेले ते कोणी मोडिना जावं दी. सोम्या आशीर्वादित कर म्हणून माग्या प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाचे सगळे समस्या ह्या संवसारात कितले लोक आसा आज समस्या आसा आज कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी आशीर्वादित जावं दी बेसावानी भरोवन दी म्हणून दोनी हात तो बरोबर जेंट्स म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफान आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्याने सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून मार्काप्रमाणे शुभवार्ता 9:23 वेळी मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 त्याच जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाला 7 मंथल्यांक सर्व संगती साध्य. आज मागव्या आमच्या तरणाट्यांक युवा जाणांक आमच्या भुरग्यांक तांचो फ्युचर तांचो करियर ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान आज एग्जाम आसली 10व्या क्लासीची भुरग्यांची कर्नाटकांत. आज मागया ह्या भुरग्यांचे मार्क्स बरे येवचे खातीर परतून 22 तारखेर 10व्याची एग्जाम आसा त्या भुरग्यां खातीर मागया. मात्र न्हय कोणे कोणे भुरग्यांनी जायते एग्जामी दिला जावं फुरो हायर स्टडी वचूं आनी मुखलो करियर सोदूं त्या सुवातेर एग्जामी दिवन आसात. थोडी भुरगीं फेल जाला जावं फुरो आज त्या जेजू लागीं मागया आमच्या भुरग्यांचो फुडार बऱ्या रितीन आसचे तर मागया. आमची भुरगीं आशिर्वादीत जावचे तर मागया. आमची युवा जाणां पवित्र आत्म्यान भरचे तर मागया. आमचे तरणाटे आशिर्वाद जोड घेवचे तर मागया प्रत्येक तरां सर्गीची सकत सगळ्या भुरग्यांच्या तरणाट्याचेर जण एकल्याचें देवून येवचे तर मागया. जण एकली आशिर्वादीत जावचे तर मागया. म्हणया जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाल्यार 7 मंथल्यांक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाल्यार 7 मंथल्यांक सरसंगती साध्य. जेजून ताका म्हणलें 7 दीस जाल्यार 7 मंथल्यांक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाल्यार 7 मंथल्यांक सरसंगती साध्य. ह्या वेळा आमच्या भुरग्यां खातीर मात्र सगळ्या संवसारात तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर युवा जाणां खातीर आमच्या दोनी हात वयर उबारून समेची निरंतर काकू तांच्या देव जिवितांत देवनाची चित्र मागया.
जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरेपणापासून ह्या वेळा माग्या म्हज्या मोगाच्यानू आमच्या भाग्यवंत पाप सभे खातीर मागया. प्रत्येक आमच्या पवित्र सभे खातीर मागव्या. सगळ्या कार्डिनलां खातीर समर्पित कर मागव्या. सगळ्या बिस्पांक समर्पित कर मागव्या. सगळ्या याजकांक आनी धर्म भयण्यांक समर्पित कर मागव्या. प्रत्येक तरान आमच्या कोंकणी कॅरिस्मेटीक सगळे जमोत्यो आनी टिमाक समर्पित कर मागव्या. आमचो चेअरमॅन विन्सी गोवियस तशेंच प्रत्येक तरान आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर नेल्सन सल्दाना, आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर प्रत्येक तरान बिशप बार्तोलो आनी मागया आमच्या बॉम्बे डायस खातीर मागया सगळ्या संवसाराच्या डायस खातीर मागया. आज कितले आज ह्या जागा पिड्यान आसात आज मागया तांचे खातीर बरी भलायकी तांकां मेळचे खातीर हर एक वेळ आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया. आज बावडटान आमकां घट जाय जे जाल्यार आमकां आमची पवित्र सभा आज हर एक घडी आमकां आदार दिवन आसा. ह्या वेळार दोनी हात वयर बारया आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया. हर एक ह्या जागां खातीर धर्म भयण्यां खातीर त्या स्वते आराधना रितीर सेंटरा मागण्या जमोत्यो हर एक आमी समेचे समर्पित कर मागया. वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरेपणापासून जॉन चॅप्टर 15 वर्स 14 हांवें तुमकां फरमायले ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. आज जेजूस म्हजो आनी तो इश्ट जावन आसा. आमचे दोनी हात त्या इश्टा मुखार उबारया. म्हज्या खऱ्या इश्टा म्हज्या गवळ्या म्हज्या धन्या सगळे आमचे अस्कत तूं जाणाय. म्हज्या मोगाचे कितले लोक आज पयशाच्या समस्यान कश्टान आसा. कितलो बिजनेसान लॉस जाला. कितले सुसायड करच्या परिस्थितींत आसा. कितले लोक आज वायट संवयेन सांपडला. कितले लोक कश्टान आसा. आज पयशे ना, रीण लॉन भरूंक जायना, घर ना, भाड्याच्या घरांत आसा. आज कितले समस्या आमच्या मध्ये आसा. कितले आमचे पॅटिशनां धाडला. तुमच्या मध्ये खंयची गरजो आसा ह्या लायनी हजार भाव भयणी तुमी हजार जाल्यात. तो जेजू आमचे जिवीत परिवर्तन करून दी. आमच्याले जायना आमी कष्टान सकयल पडला जावं होप सोडला जावं त्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरया. त्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरया. त्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरया आनी सांगाता म्हणया आमी ह्या वेळार हांवें तुमकां फरमायले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. हांवें तुमकां फरमायले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. हांवें तुमकां फरमायले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. सांगाता म्हणया आमी जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफत
आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सगळे आमची दिमी घाली आमच्या मगच्छ निमाणे बेसाम येत असताना देवाची उतार आज म्हणटा की 2 Thessalonians chapter 3 verse 16. तेसलोनिकरांच्या दुसऱ्या पत्रांत 23:16 सांगा त्यामुळे आमचे दोन्ही हात वयर आमचे सगळे कष्ट दुःख इरादा बेजार असकत काय उण्या पण सगळे आम्ही सुमेच्या समर्पित सांगा त्यामुळे आम्ही समाधानाचो दातर म्हणजे तो सुमी तुमकां सर काळी आम्ही सर वाटांनी समाधान दिव. समी तुम्हा समेत सवे आसो. समाधानाचो दातर म्हणजे तो सोमी तुमकां सर काळी आणि सर वाटांनी समाधान दिव. सोमी तुम्हा समेत आसो. हालेलुया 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 आराधना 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 हालेलुया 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 हालेलुया. सक्रमेंतांत हासर आसच्या आमच्या मोगळा जेजू तूं आयिल्लो ह्या संवसारांत समाधान हाडूंक आमकां सर्वांक एकत्रीत करूंक तुज्या बापातय आनी एकामेकांतय तुवें समाधान दिवच्या खातीर खुर्सार तुवें तुजो जीव दिलोय आनी आमकां एक केलें. आमकां शांती तुवें पावो केली आनी तुवें आमकां सांगलें हे संवसार सोडण्याच्या पयलें म्हजी शांती तुमकां दिता, म्हजी शांती हांव तुमकां सोडून येता म्हणून. पूण मोगळा जेजू ही शांती आमी वेगवेगळ्या रितीन वगडायल्या. देखून ह्या घडये मोगळा जेजू हांगासर आसल्या सर्व म्हज्या भाव भयणी ही तुजे मुखार पडून आसात तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल मोगळा जेजू. जर तर तांच्या मोतींत तांच्या मनांत तांच्या काळजांत तांच्या घरांत शांती आनी समाधान नांतर जेजू ह्या घडये तुजी काकुळतीची दिश तांचेर घाल. तांकां तांची काळजांत तूं धरून काळजांत तूं आपड, तांची धरून मनांत तूं आपड मोगळा जेजू आनी तांकां शांती समाधान फावो कर. मोगळा जेजू ह्या कोरोनाच्या पिडे वरवीं सबार काळजां सबार मनां उसांबळ जाल्यांत. कितलींशीं जाणां भियान घरांत भायर येनात, कितलींशीं जाणां घरांत खेदींस भायर वचनात आनी भियानच तुजेर पतयेनात. मोगळा जेजू तांची काळजां उसांबळ जाल्यान, तांची मनां उसांबळ जाल्यान तांकां जाय मोगळा जेजू ह्या घडये शांती, तांकां जाय ह्या घडये समाधान तांच्या कुटुंबांत, तांच्या शेजारा, तांच्या भोंवतणी समतेच्या देशांत आमकां सर्वांक मोगळा जेजू जाय तुजी शांती आनी समाधान. फकत तूं आमकां दिवंक शकताय मोगळा जेजू ही शांती आनी समाधान. तूं जावन आसा शांतीचो कुंवर, तूं आयिल्लोय आमकां शांती दिवंक आनी तुवें म्हळें खंय हो संवसार आमकां दिवंक शकना ही शांती. मोगळा जेजू ह्या घडये म्हज्या भाव भयणीक सर्वांक बरी भलायकी मोतीक समाधान शांती फावो कर. साबार जाणांची कामां गेल्यान मोगळा जेजू तांकां तूं समाधान कर, तांकां तूं भरोसो दी. साबार कुटुंबांत मरण जाल्यान जेजू तांची भाव भयणी तांची स्त्री त्या दादलो अंतरल्यांत, साबारांची पेरंट्स अंतरल्यांत मोगळा जेजू अशें तांचें समाधान बिगडलां. ह्या घडये मोगळा जेजू तांचे काळजां तूं आपड आनी खंयसर काळजां आनी
मना उसंबळ जाल्यान की ह्या घडये तुजी शांती आनी समाधान त्या घरांत राज करून दी जेजू, कुटुंबांत राज करून दी जेजू, तांच्या काळजांत राज करून दी जेजू. हांव मागता जेजू ह्या घडये तुजे आशिर्वाद हर एका म्हज्या भाव भयणीचेर घाल, तुजे आशिर्वाद हर एकल्याचेर, तांकां तुज्या कृपेन नेटय आनी तुजे बेसावण तांकां भर. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify your name, Jesus. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, कित्याक तूं आमची प्रार्थना आयकताय, आमकां जें कितें आमकां पावो तें तूं दिताय मोगळा जेजू. ह्या भरोशेन आमी तुजे लागीं मागता. आमेन. म्हज्या मगचेन जण एकले आमचे मान तकले बागोवया. ह्या जाग्या वेळार बेसांवाद येतलो. माग्या. बापाकडे धावता ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता. तेच बरी हा तुझे कडे येता गोपांगे म्हूण हांव मागता. धाकटुले बापाकडे त्या जेजू लागे मिया ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता. वैसुम्या तेच बरी हा त्या जेजूचेर आमची नदर लावया. त्या सुम्याचेर आमची नदर लावया. म्हूण हांव मागता. जाणकले म्हण येता सुम्या देवा वैसुम्या ल्हानशा बाळका बरी हांव आयला जेजू. सुम्या आज मुझे नजर लाय जेजू. येता हांव देवा. दोनी हात आमच्या वयर भर म्हणे आवळार त्या सेवकरे सांगता जेजू लागीं आमचे दिश्ट आमी कांसवया. सम्या तू म्हजो आसरो, सम्या तू म्हजो भरवसो, सम्या तू म्हजो जीव दोतोर जावन आसाय. येता हांव देवा. वै सुम्या येता हांव देवा. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान हांवें तुमकां सांगल्या बरी फलां लाईव्ह मिसाचें बलिदान आनी आराधन आसतलें. ह्या आराधनांत जण एकले फलांचें आसा भाग घेया. कित्याक ह्या जमद एनिवर्सरीचो दीस जावन आसा. जाता तितल्या भाणी इन्विटेशन दिया आनी जण एकले बाबा लाईव्ह मिसा भाग घेवन त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी आराधन करया. ह्या दिसांनी तुमचो फोन म्हाका उखलूंक जावना, जायतो बिजी आसल्या कारणान खातीर कंटिन्यू आमी तुमचे तर मागता. सोमार हर एक फोन हांव तुमचो एटेंड करता. जण एकल्यांक देव बरी सांज दिवं. आमेन.